नमस्कार. आम्ही चिबलांचे आंदोलन पळयलें आनी हे जे आंदोलन आसा ते युनिटी मॉलाक लागून. आनी ते काही लोकांक खबर आसा युनिटी म्हणल्यार कितें तें, तर काही लोकांक सद्या तरी खबर ना की युनिटी मॉल म्हणल्यार कितें तें. आनी हो अपोज जो आसा तो कित्याक लागून चल्लेलो आसा. आमी जेन्ना मॉल हो शब्द आयकतात तेन्ना मॉल म्हळ्यार आमकां दिसता की मोठमोठी आउटलेटां जी थंय आमकां मेळटा, म्हळ्यार बरी चकाचक शॉपां, जी कपड्याची शॉपां जावं बूट्स जावं ब्रँडेड जे आमकां वस्तू मेळटात त्यो ह्या सगळ्या एकाच जाग्यार मेळटा. म्हळ्यार ब्रँडेड जावं कमी पयशाच्यो ज्यो वस्तू आसात त्यो आमकां एकाच जाग्यार मेळटा म्हळ्यारूच मॉल. आनी ह्या मॉलांनी कितलीशींच जी इंटरनॅशनल नॅशनल अशी आउटलेटां आसा ती आमकां थंय पळोवपाक मेळटा. म्हळ्यार आमी जेन्ना मॉल म्हळ्यार हेच आमी मतींत धरता. पूण हो जो युनिटी मॉल आसा एक वेगळे प्रकारचो मॉल आसा. ही जी संकल्पना आसा युनिटी मॉल म्हळ्यार ती आमच्या PM नरेंद्र मोदीजी हेंची संकल्पना आसा. म्हळ्यार मेक इन इंडिया डेव्हलप करपाची. मेक इन इंडिया जो आसा तो पुराय आमच्या देशभरान जे कितें आमचे जे पिकता, जे आमच्या देशभरान जे मॅन्युफॅक्चर जाता ते आमच्या लोकांनी यूज करचे आनी लोकां पर्यंत पावचो म्हणून हो जो आसा युनिटी मॉल आसा. जे आमचे कलाकार देशातले आसा जावं पेंटर्स सारके पेंटर्स जे हँडीक्राफ्ट जे ज्यो हातीन आपल्या गजाली करतात, जावं आमचे इंडियन मेड मोबायल जावं इलेक्ट्रॉनिक सामान आसा ते आमच्या लोकां पर्यंत पावपाक लागून हे जे प्लॅटफॉर्म आसा ते लोकांक लागून प्रधानमंत्रीन 27 राज्यांनी सुमारे 38 जे आसा युनिटी मॉल घालपाचो एक प्रस्ताव पारीत केल्लो आसा. म्हळ्यार हो जो प्रोजेक्ट आसा तो सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो आसा, जो आमचो भारत सरकाराचो आसा आनी तो गोंयान एक युनिटी मॉल प्रपोज केल्लो आसा. आतां ह्या मॉलाक जे आसा ते चिबलाकार कित्याक जे आसा ते ऑब्जेक्शन तेंच्यांनी हाडलेलें आसा, म्हणजे ते प्रोटेस्ट कित्याक लागून करतात. येस, ते आपलो गांव वाटावपाक जो आसा तो प्रयत्न करतात. तांकां डेव्हलपमेंट नाका असो ना, पूण तेंच्या थंय आशिल्ले एक तळे, तेंच्या थंयसर आशिल्ली बायोडायवर्सिटी अशी एक जागा, तेंच्या थंय आशिल्लो एक वेटलँड असो एक जागो. आतां हो जागो म्हळ्यार कितें, जाका आमी देवराई म्हणटा. राय म्हणून आमच्या गोंयांत आसा देवराई. ह्यो आमच्या जाणट्यांनी आमकां दिलेल्यो देवराई आसा. ह्यो देवराई म्हळ्यार आमच्या जाणट्यांनी आमच्या पर्यंत दवरिल्ली एक आमकां लागून एक वेवस्था आसा. तातूंत झरे आसा, खळखळणारे उदक आसा, थंय वेगवेगळी जनावरां मेळटा आमकां पळोवपाक, थंय वेगवेगळे आमकां मेडिसिनल प्लांट्स आमकां पळोवपाक मेळटा, थंय वेगवेगळे जीव जंतू आमकां पळोवपाक मेळटा जे आमकां लायफ दिता. आनी हे आमच्या भगवान बिरसा मुंडान आमकां एक संकल्पना दिल्ली आदिवासी लोकांक, ती म्हळ्यार जन जल आनी हे सगळे संवसार. आनी हेच टिकोवन दवरपाचो प्रयत्न हे जे आयज आदिवासी लोक करतात. आमकां पुराय आमच्या जर गांवांनी वचात जाल्यार प्रत्येक कडेन आमकां राय देवराई ह्यो पळोवपाक मेळटा. आनी ह्यो देवराई आसा त्यो आमकां आमच्या येणाऱ्या प्रत्येक पिळगे पर्यंत आमकां तेंच्या सुवाधीन करपाची गरज आसा आमच्या गांवाक लागून. जे गांव आसा ते आमकां गांवूच राखपाक जाय. डेव्हलपमेंट जायो, सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट जायो, ना की उद्ध्वस्त करून ते गांवाचें अर्बनायजेशन जाल्लेलें जाय अशें ह्या लोकांचें म्हणणें जावं पुराय गोंयच्या लोकांचें म्हणणें आसा. टुरिझम डेव्हलप करपाच्या नादान सरकार जे आसा ते आमचे गोंय जे आसा ते उद्ध्वस्त करपाचे वाटेर हाडून दवरलेले आसा अशें जाणकार जावं आमी पळयतात स्वताच्या दोळ्यांनी प्रत्येक जाण. ताकाच लागून आयज जे हे प्रोजेक्टान मोठमोठ्या प्रोजेक्टान आसा ते विरोध चलिल्ले आसात. सरकारान आमी परत एकदां सांगता जे जेन्ना IIT आयली तेन्ना लोकांचे प्रोटेस्ट जावपाक लागले. आनी जेन्ना हो आमी युनिटी मॉल पळयलो परत सेम प्रोटेस्ट आमकां पळोवपाक मेळ्ळो. बिकॉज ऑफ सरकार जे आसा ते लोकां पर्यंत वचना, लोकांक विस्वासान घेयना. जेन्ना हे प्रोजेक्ट येता तेन्ना डायरेक्टली हे लोकांच्या माथ्यार मारतात. लोकां कडेन हेजें डिस्कशन जायना. ते फक्त पंचायतींनी जे सरपंच बसला तांकांच विस्वासान घेवन हे प्रोजेक्ट हाडटात. आमी पळयलां आसतलें बर्ज फायर इन्सिडेंट्स, एक सरपंच पण सेक्रेटरी आसा ते फक्त हे सगळे जे लोक आसा ते मेजापोंच्यान खेळ चालू करून हे सगळे प्रोजेक्टांक जे आसा ते मान्यता दितात. न्हू विस्वासान घेयना लोकांक.
म्हणूनच आमी सरकारा कडेन विनंती करता, जेन्ना जेन्ना असले प्रोजेक्ट लॉन्च जातले, जेन्ना हांगासर येतले, तेन्ना लोकां कडेन लोकांच्या मदीं वचून ताजो जो सुटावो आसा, तेजो जो प्रकल्पाचो मेन यूज आसा, तेजो फायदे कितें आसा हे लोकां पर्यंत पावोवपाची सरकाराक अत्यंत गरज आसता. पूण सरकार जें आसा तें हें करिना. तेका लागून हे प्रोटेस्टांक सामोरे वयचें पडटा सरकाराक.